ताजो आत्मो नाश करच्या खातीर देवसारान ताका कितें केलें? लुकास एवांजेलिस्ट वाचो 4:5 आनी 6 सांगता. लूक चॅप्टर 4:5-6 खाली सोम्याचो आत्मा आपणाचो करूंक तो कसली पुराय शिंत्र्यो खेळटा. एक लूक चॅप्टर 4:5-6 कितें म्हणटा? उपरांत देवसारान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर एका खिणा भितर संवसाराची सर्व संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव ह्या सर्वांचो वैभव हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार वो वैभव वो दाबाज वो संभ्रम हे आचरण सगळो संवसारची ग्रेसकाय वडवीकाय सगळी म्हज्या हातांत आसा आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें दिव्येत. पूण तुवें कितें करी जे तुजो आत्मा म्हाका दिजे देखून तो कितें म्हणटा? तूं म्हाका नमस्कार करचे म्हळ्यार सरपट म्हज्या मुखार सरपट तुजो आत्मा म्हाका समर्पित कर. हांव तुजो देव म्हणून मानून घे. तूं म्हाका नमस्कार कर म्हणटा. थंयसर तो पळय न्ही जेजू आत्मो आपणाक पळयता. पूण जेजून कितें म्हळें? जेजून ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. ताका आराधन कर. सर्वेस्पराक आराधन कर आनी ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ना दुसऱ्याची. सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान एकल्याची सेवा कर. एकल्याकच आराधन कर. दुसऱ्या आमकां तकली बगय नाका. सभाजाना तुम्ही तकली हेरा मुखार बागोवन ती सरस्प्रा मुखार तकली बागोवन सरस्प्रा अशी गेल्यांत तकली बागयल्ल्यांक पळोवन तुमी तकली बागोवन आज अर्ध्या रंगपणान पडल्यांत. ती सरस्प्राक वळखोन सरस्प्रा मुखार तकली बागोवन नमस्कार करन सर्गाक गेल्यांत. तांणी कोणाक वळखोन कोणाक तकली बागयली म्हूण समजून घेवच्या बदलाक आमी तांकां तकली बागोवन हें काम कोणाचें? हांगा वस्त्रेत वळ परचे वस्त्रेत वळ हांगा सारकें कळना. हांगा जेजू म्हळां ताका एकल्याक मात आराधन कर. ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तुजो आत्मो देवाक भेटय. सगळ्या काळजान ताजो मोग कर. सगळ्या आत्म्यान ताका तूं नमस्कार कर आनी सगळ्या तुज्या मोनान 7 जाणां जायच्या मोनांत. आज हांगा टोळ्ळो पल्लो जाला भाव बहीण. कोणे कितें सांगिल्लें देवाचें उतार आमी सत मानच्या बदला कोणें कितें सांगलें देखून तें हांगा मनांत दवर न्हू. आज आमी सत नेना. जेजून कितें म्हळें समारियाच्या स्त्रीक जुवास एवांजेलिस्ट 4:21 जॉन 4:21 आमी कोणाचें ऐका कोणाचें आमी सत मानदीचे. जॉन 4:21 कितें म्हणटा? जेजून समारियाच्या स्त्रीक म्हळें मुझे उतार सत मान. कोणाचें न्ही मुझे उतार सत मान बाय. आज कोणी येवन म्हाका कितें सांगता हांव सत मानिना. ताजे उतार हांव सत मानता. आनी थोडे आसा ताजे उतार तिरची म्हळ्यार कोत्ता गुंडोवन सांगचे न्ही. ताजे उतार सीद आसा. ताजे उतार सारकें आसा. रोमांकारां बरयलें पत्रांत 10 आनी 8 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 10:8 पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या ओंठार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी हेंच मी प्रगट करता. देवाचें उतर तुजे सांगात आसा, तुजे मुखार आसा, तुजे उजव्याक आसा, दाव्याक आसा, मुखार आसा, फाटल्यान आसा, तुज्या काळजांत आसा, तुजे सवय आसा. सांगलें खंयसर देवाक प्रगट जाता. खऱ्या निजा देवाची सुवार्थ प्रगट जाता, वळख जाता थंयसर. सगळ्या तुज्या मनान सत आमी जाणां जाता खंयसर काळजान गे मनांत. देखून साबार जाण तुमी बुकान बरोवन दवरतात. बुकान बरयल्लें आसा कालें अंडरलायन केल्लें पुरो आसा, कालें कल्लार केल्लें पुरो आसा. हांगा कांय दवरूं ना तुमी. इतल्यो शिकोवण्यो बोब मारून दिता हांव, इतले दाखले दिवन दिता हांव. समजोवच्या रितीन सोंप्या रितीन भुरग्यांक शिकयल्ल्या बरें आमी शिकयता जाल्यार तुमच्या मतींत तुमी कसयनात, मनांत तुमी दवरिनात. देखून आज देवाचो मोग करूंक आमी शकना.